आमचें दूख आमी ताका सांगुया. आमच्या पातकाचें आमी बोगसणे मागुया. देव आमकां आदार दितलो. मोगळा बाबडनो, जेजूच्या काकुते वरवीं आयज आमी ह्या संवसारान आसात. तो पयले सुवातेर आमचो मोग करता आनी त्या मोगाक लागून आयज आमी ह्या संवसारान जियेता. ताजो मोग आमचे थंय नासलो तर आमी ह्या संवसारान आयज आसचे नासले. खंयच्या पातका उद्देशी आमकां मरण येतलें आसलें हें आमीच नकळत. तर आयज आमी वाचुया इब्रुवाची चिटीन 9व्या आविसरान आनी 22व्या ओळीन. रोगत वारयल्या शिवाय पातकाचें बोगसणे ना आनी हें रोगत मोलादीक जावन आसलें. तें खंयच्या मनशाचें नासून देव बापाच्या आपुरबायेच्या एकल्याच मोगाच्या पुताचें जावन आसलें. ह्या सुवातेर देवाचें व्हडपण आनी नितिवंतपण आमकां पळोवंक मेळटा. देवान ही तारणाची व्हड येवजण तयार केली. आयज फकत दोन जेजू क्रिस्ता वरवींच तारण मनशाक फावो जाता. कारण मनशाच्या पातका पासत तो देव जावन सुद्दां मनशाची कूड घेवन संवसारान आयलो. संवसारान येवन तो मेलो. तूं आनी हांव कोणाक तारण दिवंक शकतात? कोणाक साल्वार आमी करूंक शकतात? खंयचो धर्म मनशाक साल्वार करूंक शकता? 2 कोरिंथकारांची 5वो आविसर आनी 18वी ओळ खूब सुंदर आसा. त्या वळीन कितें बरयलां तें आतां आमी पळोवया. हें सगळें देवा कडसून आयलें. ताणेंच क्रिस्ता वरवीं आमकां आपणाशी परतून हाडल्यात आनी दुसऱ्याकूय अशींच परतून हाडच्याक आमकां मुणयारपण दिलां. आनी ताणें हें केलें आनी आतां तो आमकां सांगता, तुमी म्हज्यांत एक जायात. तुमकां आनी खंयच वचूंक नाका. कारण क्रिस्तूस आमचो जिवीत जावन आसा. जो कोण ताजेर पातयेता ताका तारण फावो जाता. इफिस्कारांची 1 आविसर आनी 3 ओळीन देवाचें उतर अशें सांगता, देव आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप सोदो. कित्याक क्रिस्ता सोवें आमकां सोर्गीच्या सगल्या ओत्मीक देण्यांनी ताणें बोल्ल्यात. तो म्हणटा, जशें तुमी आतां आसात तशेंच म्हजेशी येयात. हांव तुमकां परत धाडचो ना. जोवाचें शुभ वर्तमान 6वो आविसर आनी 37वी ओळ आमकां अशें सांगता, म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळीं म्हजेशी येतलीं आनी हांव म्हजेशी येतात तांकां परत घालचो ना. खरें पळयल्यार आमी ताजे पासून बरेच पयस आसले, पूण आतां ताज्या रोगताच्या वरवीं ताणें आमकां एक केल्लें आसा. ताणें आपणाची कृपा आमचेर दवरलेली आसा. कोडण्या वरवीं आमचो नाच जावंक पावतालो. आमचो नाच जाल्लोच आसलो, पूण जेजू क्रिस्ताच्या कृपेक लागून आमकां जिवीत फावो जालें. क्रिस्ताच्या येण्या पयलीं मनशाक बरीच भिरांत आसली, पूण आतां आमकां कसलीच भिरांत ना. कारण आमकां सुटका दिनारो कोण तरी आसा. कारण सुमर्थ आमची सुटका करूंक शकनासली. आयज आमी खंयच्याय वेळार आनी खंयचेय सुवातेर आसून दोन जेजू क्रिस्ताची येवंक शकता. ताका आमी उलो करूंक शकता. आमची मागणी आमी ताज्या मुखार घालूंक शकता. इब्रुवांक बरयली चीट 11वो आविसर आनी 4थी ओळ आमी पळोवया. बावर्ताक लागून आबेलान कायनाहून वर्ते यज्ञ
देवाक भेटयलो आनी देवाक तो मानलो, कित्याक देवान ताची भेट मानून घेतली आनी तो मेलो लेगून जाल्यार आपल्या भावार्था वरवीं तो आजून उलयता. दुसऱ्या उतरांनी सांगचे जाल्यार प्रकाशने वरवीं ताणें तें केलें. आतां आमी परत रोमकारांच्या 3ऱ्या आविसरान वचुया आनी 27वी ओळ आमी वाचुया. म्हणटोच बोडाय दाखोवंक तुका जागो आसा? जागो ना. खंयचे सुमर्थीक लागून ना. हें पाळूंक लायता तें न्हय. सोत मानूंक लायता ते सुमर्थीक लागून. देव क्रिस्तावेल्या विस्वासा वरवीं तारण फाव करता. तुमच्या बऱ्या गुणा वरवीं न्हय वो तुमच्या बऱ्या कामा वरवीं न्हय. तर तुमी गर्व कित्याक करताय? आयज बोडाय मारी सारकें आमच्या लागीं कांयच ना. पावलो विचारता, बोडाय मारतात ते खंय? मोगाळ बाबणानो, मनशाच्या कोरण्या वरवीं मनीस घेतलो. जशें ताजें काम तशें ताका फावो जातलें. आमी कितलेंय गर्व जरी केलें तर तें कित्याकूच उपकारा पडचें ना. आनी आमी देवाच्या मुखार कित्याकूच उपकार ना. देवान जी सुमर्थ मोजेसाक दिल्ली ती ताज्या लोकां पासत. पूण आयज ताणें तुका आनी म्हाका सुमर्थी प्रमाणे दवरूंक ना. तर देवाचो व्हड मोग ताणें आमकां फावो केलो आनी त्याच मोगान आमी आयज जियोंक शकतात. तुज्या आनी म्हज्या पासत ताणें सुमर्थ कडेक दवरली आनी सुमर्थीच्या सुवातेर आपणाच्या पुताक ताणें दवरलो आनी ताच्या पुता वरवीं आनी नितीवंतपणा वरवीं आयज तुका आनी म्हाका थारण फावो जालें. आयज मनशाच्या गुणांचेर भावार्थ दवरचो न्हय तर देवाच्या उतराचेर भावार्थ दवरचो. रोमकारांक चीट 3रो आविसर आनी 29वी ओळ आमी पळोवया. देव जो देवांचोच देव तर विदेशांचोय देव न्हय. तो विदेशांचोय तो देव म्हूण दुबावना. दुसऱ्या उतरांनी सांगचे जाल्यार देव जो देवांचोय न्हय तर तो विदेशांचोय जावन आसा. आयज जायते जाण अशें समजतात की जेजू ख्रिस्त हो फकत क्रिस्तांव लोकांचोच देव म्हूण. पूण तो क्रिस्तांव लोकांचोच देव न्हय तर खंयच्या एका धर्माचोय तो देव न्हय तर तो सगळ्यांचो देव. तो ह्या संवसारांत आसलेल्या सगळे पोरजेचो देव. संवसाराच्या एका मनशा पासत तो ह्या पृथ्वीचेर आयलो. आयज जर तुज्या मनान कसले दुबाव आसात तर ते पयस कर. देवानूच मनशाक सुटका दिवं येता आनी मनशाक सोडवण फाव करूं येता. जेजू आयलो आनी ताणें देवाचो मोग संवसाराक कळीत केलो. पूण जायते जाण अशें समजतात की ताणें धर्म परगट केलो आनी ताच्या धर्मान बाकीचे लोक वचूंक लागले. ही मनशाची सजमणी एकदम चुकीची जावन आसा. मनीस अशें चिंतता आनी पातकान पडटा आनी देवाचोच अपमान करूंक पावता. रोमकारांक चीट 3रो आविसर आनी 30वी ओळ. कित्याक सुन्नत केल्या तांच्या भावार्थाक लागून तांकां नितीवंत करता, तशेंच सुन्नत करूंक ना तांकांय तांच्या भावार्था उद्देशी नितीवंत करता तो देव एकूच. सुमर्थ ह्या शब्दाचो अर्थ ह्या सुवातेचेर म्हत्वाचो जावन आसा. सुमर्थीचो अर्थ इतलोच न्हय की मोजेसाक दिल्ली सुमर्थ म्हणून, तर सुमर्थ सगळ्या पोरण्या कर्राचे प्रकाशनेक दाखयता. मुखावेल्या आविसरान पावलो दाविदाचें आनी आब्रामाचें उदाहरण दिवन हें दाखयता की
पोरण्या कोराची सगळी प्रकाशणी पुसून उडयली ना. हे दोग जाण म्हत्वाचे मनीस जावन आसात. आब्राम भावार्थान चल्लो. सुमर्थ दिवच्या पयलीं ताजो जल्म जालो, म्हणजे 400 वर्सां पयलीं ताजो जल्म जालो. पूण ही सुमर्थ देवान आब्रामाक दिवंक नासली, तर ती मोजेसाक दिल्ली आसली आनी इस्रायल पोरजीन ती सांबाळूंक जाय आसली. आब्राम सुमर्थी प्रमाणे चलोंक नासलो, तर तो देवाच्या उतरा वरवीं भावार्थान चलणारो मनीस जावन आसलो. देवान ताका विस्वासान म्हणजे भावार्थान चलयलो. पोरण्या कोरांत आमकां दिश्टी पडटा की दाविदान कायदो मोडलो, म्हणजे सुमर्थ मोडली, तरी पूण देवान ताका सुटका फावो केली. कित्याक? हें अशें कित्याक घडलें? तर भावार्था वरवीं हें सगळें घडलें. दाविदान देवाचेर भरवंसो दवरलो आनी ताचेर भावार्थूय दवरलो. तो पातकान जरी आसलो तरी देवान ताका सांडूंक ना, सोडूंक ना. ताच्या पातकाचें बोगसणें ताका देवान दिलें आनी देवान ताका मानून घेतलो आनी भावार्था वरवीं ताजें थारण जालें. म्हज्या मोगाळ भाव भयणानो, जेन्ना तुमी देवाच्या मुखार आपूण पातकी आसात म्हूण कबूल करतात आनी क्रिस्त आपणाचो सोडवणदार जावन आसा असो तुमी विस्वास दवरतात, तेन्ना तुमचें थारण जाता. तुमी कोणूय आसुनी, देव तुमची आयज काळजां पळयता. देव तुमचो धर्म पळयना, तुमची जात पळयना, निमूण तुमी कोण आसात तें पळयना. देवाक जाय तुमी आपणाच्या पुता वरवीं ताजेशी आयलले. तुमची दुखी आसलेलीं काळजां तो समाधान करूंक पळयता. देव कोणाकूच 2 तरेच्या नदरेन पळयना, तो सगळ्यांक एकाच नदरेन पळयता. देव आमकां सगळ्या संकश्टांतल्यान सुटका दिवंक पळयता. जर तुमी आयज व्हड भार घेवन आसात जाल्यार आयज ताजेशी येयात. जर तुजी खुशी जाल्यार तो तुका समाधान करतलो. तो खुर्साचेर ह्याच पासत मेलो, तुका समाधान करचे पासत, तुका सुटका दिवच्या पासत. मोगाळ बाबणानो, तो फोर्सान तुज्या भितर केन्नाच येवचो ना. ताका तुजी गरज ना, पूण तुका ताजी गरज आसा. जांकां ताजी गरज आसा तेच फकत ताजेशी येतले आनी समाधान ते जातले. रोमकाराचो 4 विसर तर खूब म्हत्वाचो असो जावन आसा. भावार्था वरवीं नितीवंत जावं येता हें आमकां आब्रामा वरवीं आनी दाविदा वरवीं दिसून येता. पावलून दाखयलें की मनीस पातकी जावन आसा, उपरांत देव पातक्याक कशी सुटका दिता हें तो दाखयता. भावार्था वरवींच मनीस नितीवंतपण जोडूंक शकता. आतां हेंच सोद जावन आसा की तो पोरण्या कोरांतल्या 2 मनशांच्या उदाहरणा वरवीं हें दाखोळ करता. आब्राम आनी दावीद ह्या दोगांकूय एक वेगळोच मान आसलो, कारण इब्रू ह्या कुळाचो आब्राम जावन आसलो आनी दावीदूय ताज्याच कुळांतलो मनीस जावन आसलो. ते कशे आपणाच्या भावार्था वरवीं चल्ले हेंच आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. आब्रामाच्या भावार्था सारको आनीक भावार्थ आमकां पळोवंक मेळना. आयज आमकां भावार्थी म्हणटात, पूण आमी थोड्याच वेळा पुरते भावार्थी जावन आसात. कारण मातशें दूख जरी आयज आमचेर आयलें तर आमचो भावार्थ खंय आसता, आमचें मन खंय आसता. ताकाच लागून आमकां भावार्थी म्हणप हें सारकें जावन आसा. खरे भावार्थी देवाचेरूच विस्वास दवरतात. त्याच पासत देवान आब्रामाक बाप जावचें देणें फावो केलें. न्हीच एका भुरग्याचो आख्खे इस्रायल पोरजेचो तो बाप जालो. खरेंच मोगाळ भावभयणानो, कसलो बाप? भावार्थाचो बाप, भावार्थान चलपी बाप जालो तो. येदें व्हडलें भाग ताका दोनया देवान दिल्लें. मोगाळ भावभयणानो,
रोगता मासा प्रमाणे आमचो पुर्वज जाल्ल्या आब्रामाक कितें मेवळें अशें आमी म्हणुया. तर जें कितें केलें त्या वरवीं तो नितीवंत जालो. तो ताणें आपणाची बोडाय दाखोवं येताली, पूण ताणें तशें केन्नाच केलें ना. पूण ती देवाच्या मुखार न्हय. तर मोगा बावडानो, पवित्र पुस्तक आमकां कितें सांगता? आब्रामान देवाक सोत मानलो आनी हें ताचें नितीवंतपण अशें लेखून आयलें. आयज देव तुजो आनी म्हजो भावार्थ पळयता. आमी कशे भावार्थान चलता हें तो पळयता आनी त्या भावार्था प्रमाणे आमकां जिवीत फावो जातलें. आब्राम हो भावार्थाचो बाप. आब्रामा पासून इस्रायल राष्ट्राची उत्पत्ती जावंक पावली. तो पयलो बाप जावन आसलो. जरी हो शब्द वेगळोच दिसता तरी देवान हो ताच्या पसत दिल्लो शब्द जावन आसा. असलो शब्द देवान कोणाकूच दिवंक ना. हो शब्द ताणें आब्रामाच्या पासतूच उपेगांत हाडलेलो आसा. हें खूब म्हत्वाचें अशें उतर जावन आसा, कारण आब्राम म्हत्वाचो मनीस जावन आसलो आनी ह्या शब्दा वरवीं आब्रामाची चड खबर आमकां आपशींच समजून येता. आब्रामान जें कितें केलें तें आयज आमकां एका उदाहरणा उद्देशीं समजून येता. आब्रामान केल्ली कामां खूब बरीं आनी म्हत्वाचीं जावन आसलीं. ताणें आपल्या पुताची भेट करचे पसत पुताक वेदीचेर दवरलेलो आसलो. जेन्ना आपल्या पुताक मारचे पसत म्हणजेच ताची भेट करचे पसत ताणें सुरो वयर उबारलो, तेन्नाच ताची भेट देवाक मानवली. देवान ताच्या पुताक मारलो ना. देवाक नाका आसलें कोणाच्या मनशाचें रोगत आपल्या लोकांच्या पसत व्हांवलेलें. त्याच पसत वेळ पावतोच ताणें आपणाच्या पुताकूच ह्या संवसारांत धाडलो. दोनया जेजू क्रिस्ताची बोली ताणें केली. तो तुज्या पसत आनी म्हज्या पसत खुर्साचेर मेलो. मोगा बाबळानो, आब्रामाच्या पुताक देवान मारूं येतालो, पूण देवान तशें केलें ना. आब्रामाक आनी तुका आनी म्हाका आयज सुटका फावो करचे पसत देवान आपणाच्या पुताची भेट केली. जेजू क्रिस्ता उद्देशीं आयज आमकां सगल्यांक थारावण फावो जाता. जेजू क्रिस्त जल्माक येवच्या पयलीं जे कोण मेल्यात देवाचेर पातयेवन तांकांय शुभ वर्तमान परगट जाल्लेंच आसा. कारण दोनया जेजू क्रिस्तान 3 दीस मातयेच्या पोटान रावन हें शुभ वर्तमान तांकां कळीत केलां. पूण तुका आनी म्हाका ताणें आपणाच्या उतरा उद्देशीं हें शुभ वर्तमान दिलें. आयज जर आमी ताचेर बावर दवरतात तर तो आमकां आयजूच थारावण दिता. मोगा बाबणानो, हांव जाणा तुमकां जायते तरेचें दूख आसा. तुमच्या काळजांनी जायते तरेच्यो येवजण्यो आसात. दुखी काळजां घेवन तुमी खंय वेतेलीं. ह्या संवसारांत तुमकां कोणाचो आदार आसा? म्हज्या मोगाळ भावानो, तशेंच म्हज्या मोगाळ भयणीनो, आयज हीं दुखी काळजां आमी दोनया जेजू क्रिस्ताच्या मुखार रिकामी करुया. आमचें दूख आमी ताका सांगुया. आमच्या पातकाचें आमी बोगसणें मागुया. देव आमकां आदार दितलो. जर आमी अशें केलें तर आयज तुका शांती आनी समाधान फावो जातलें. तर मोगा बाबणानो, आयची कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया. पूण आयज तुजी कितें मागणी आसात ती चीट बरोवन म्हाका कळोवपाक तूं विसरूं नाका. तर फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.